बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी. आमेन. धाड तुझे आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संवसाराचे रुपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. खालतीकायेन आमी पातकी म्हूण देवाचे भोगसणे मागुया. मोच्या देवा, हांव तुका सोत मानता, हांव तुजेर पाती येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या मोलान. तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून. हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. मागुया आमी आमचे पाप सायबा येवजणे पासत केरीत भशेन आमी जावन एकल्यान देवाचे कुशे प्रमाणे आमचे जिवीत सांबाळूंक. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवूं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले सुरबे स्फूर्त येताय आसा अस्त्र मध्ये तुजो दैव आनी तुजो दैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुजे आश्रय काल आमी रेखतांव. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी, पण निवार आमकां सर्व बेगनांतली उनोदवंती आनी भाग्यवंती आंक बरी. शाश्वत आदाराची माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासांत बदता. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजांत म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगान माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुनार आड टाळण्यांनी. मोगान माये म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगी उठूंक. मोगान माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे वावरान वावरूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोस्टे पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. कोश्टा उपरादेमध्ये सोंसणीकायेन देवाचे कुशीर राजी जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दोरबळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाची परतूंक हांवें दिसान दीस पाटी रावना जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे बाटेर पावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. मन माग पावतोच हांव सासणान भितर सरतां ते घडयेर. मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमाणो संस्कार सरी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोदपदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, साने मनशाकुलाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय
हांव वरमारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. आमच्या आर्गां आनी भेटो आंगवण्यो देवा मुखार आमी दवरुया. उगडास करूंक आर्गां दितात कांय जाणां कुडीची आनी भलायकी बरेपण्या पासत भुरग्याचे देणे बरो बावर तेच परी जायतीं जाणां मायेचो आदार मागतात तांच्या कोश्टां दुखां मदें कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी तांच्या कुटुंबांनी मोग आनी एकवट आसच्याक देवाचे भुरग्याचे देणे बरो बावर ही सगळी मागणी आनी आर्गां जेजू मुखार हांव दवरतां. तो आपल्या आशिर्वादान ती आमकां फावो करूंक खेरीत भशेन आमचे बायेचे बोजोतीन. मागुया. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थाव तुका आनी तुजे दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. हे काकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाश्या पातक्यांच्या जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पांव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासाची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी पावून पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मोजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मोजत दितेली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे ताळ्यान तुजो आदार मागलो जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याचे वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उश्चरामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उश्चरामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उश्चरामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मोजत कर ओस्कोट कालसाच्या माग बोरये पासून जाशेरातीन देवाच्या मुनियारांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटवयल्या वस्तोऱ्या पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो साहेबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी कोणतीनी प्रार्थया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावोंक सदांकाल फॉल तुजे सोडवणेचो
तुजो जियेता आनी रासवत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. Kalmay magmoçpasun Sorgali tu Jesus Pois mon corpa mor corvorian Cine cor costorian Kalmay ustoratan Or sola moi mecha Sambal mo soy tu barangya Gordia mo bantuja Mo kalmay magmoçpasun Soklay pamboy langkaw Sorgin satsnang tuzmogani Onot pasolakaw एकदा आपण नियाळ आमी करुया. आयज वता देज आमची 8 तारीख परब भाग्यवंत आंकवार भुरयेची तिचे निश्कळंक गोर्ब संभोव देवान तिका पातकी वेणे मूळ पातकांतली सोडयली आपले पोदवेन आपल्या आवयच्या कुसव्यांत जोल्म घेवचे आदी. तेच बरोबर देजा 3 तारखेर वर्तली परब भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची पात्रोन आस्करी आमच्या देशाची. तेच परी म्हणटा हांव ताका गोंयचो साहेब जेन्ना ताची कूड आसा गोंया शारांत. ताका आमी वाखाणुया आनी तांची देख आमी घेवया. आंकवार बरी जेन्ना देवाचे उतर आयलें बोडव्या गाब्रिएला वरवीं जावंक सॉल्वरची आवय बोडव्यान तिची आडकळ्यो दाखयल्या काडल्या उपरांत ती म्हणूंक पावता हांव देवाची चाकोन जावं देवाच्या उतरा प्रमाणे. ती जावंक पावता आमच्या सडवडाची आवय तिचे वरवीं आमची सोडवण आमकां फावो जाली. तेच भशेन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जेन्ना ताच्या वडिलान भाग्यवंत येनासान ताका आपोवण दिलें वच आनी आशिया देशांनी देवाचो मोग देवाची बरी खबर परगट कर तोय आपले उतर दिता. वय हांव तयार आसा. जर तर एक व्हडलो शिकणार जाणून तो आशेतालो संवसाराचें व्हडपण पूण खालतिकायेन देवा उरता लोकां मदें देवाचो मोग देवाची ओळख परगट करूंक. आपलो देश सोडून इंडियेक तो पावता गोंयांत तो पावता. जायते कोश्ट दर्यांत भोगले उपरांत आनी गोंयांत जावन बेगीनच आपलो वावर सुरू करता. देवाचो मोग देवाची सोडवण लोकांक शिकोवंक भावता ताची एक जोड्याची भास आपूण थोडो वेळ शिकून हांगा हांव तामिळनाड पावता. थंय वावले उपरांत दुसरी एक बोट मेळ्ळ्या उपरांत तो फिलिपीन गांवांत पावता देशांत पावता. आनी तेच पद्दतीन वावरले उपरांत दुसरी बोट घेवन तो जापान देशांत पावता. आनी थंय वावरले उपरांत परतून गोंयां येता आनी आपल्या वडिलाक चीट बरयता जो वावर आपणें केला आनी केरी भाशेन मागता ताच्या लागीं जायते तरणाट्यांक धाड ह्या देशांनी हो लोक रावता जेजूची बरी खबर आयकूंक ताजो बावतिजम घेवंक. आनी त्या उपरांत
बावरले आपली चीट डाले उपरांत चिंता चीना देशांत वचूंक, जे देशांत तांचो राजा दुसऱ्या गांवांच्या लोकांक भितर घेनासलो, चोरी वचून थंय वावरूंक तो आशेता. आनका सेंगच्युआन एका शारांत तो रावता, आपणाक एक बोट मेळून चीना देशांत पावच्याक. पूण त्या वेळार देवान ताका स्वर्गार आपयलो आनी ताची कूड निकिते उपरांत कुसोन नासलेली देखून ताच्या दुसऱ्या वावरड्यांनी ताची कूड व्हडली कुशेंत गोंया पावली आनी थंयच ताची कूड आजून आसा, जो तर आतां ती एका काशीच्या पेटयेंत दांपलेली दवरली. मागुया ताची देख आमी घेवंक. आमचे मायेचे भाशेन आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे भाशेन आमी कबूल जावंक, देवाच्या उतराक आमी कान दिवंक. तांचे भाशेन देवाच्या उतराक कान दिवन वय म्हणूंक हें तेणें आमकां फावो जावच्याक मागुया. केन्ना आमचे तरणाटे मिशनर जावंक, वावरूंक वेगवेगळ्या देशांनी, जावं पाद्र जावन वो माद्र जावन वो अंकवार रावून आपले जिबीत देवाच्या वावराक भेटोवन जो तेणे आपोवणें तुमकां आसा. उदार काळजान आमची मायेचे भाशेन आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे भाशेन वय म्हणूंक बोळ आमी मागुया. आनी खेरीज भाशेन जे कुशालकाय दादूसपण देवान आपले मायेक आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक दिली, तीच कुशालकाय आमकां देव फावो कोत्तलो. भाग्यवंत आंकवार वरये आमचे पासून माग. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा आमचे पासून माग. आमचे मायेक आतां उलो मारता. भोव कोणवडे आंकवार वरये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माई म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्ताराचेर आमी दवरता, तसो आशिर्वाद आमी मागुया. आनी भाग्यवंत मोरयेचे भाशेन आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे भाशेन देवाचे कुशीर राज जावंक मागुया. मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू, उगडीत नासलेले काकुतीन शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तर बेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपुपुर्यान तुज्या देवाळपणान आमची मती गिन्यान बळ तुजी सोते चलोय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणांची वाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या तोड बळान सगळे कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताय आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत स्वर्गार बगोवंक तुका सासणाच्या सासणांक.
Amen. मागुया आमचे पिढेवंटां पासत आमचो आदार आसा शिमेच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमी म्हजे मागणी आयकून घे. आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचें सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका शिमे देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक पापकोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनंतबोध आदारान भाग्यवंत सदांच सांखवर मोरयेच्या तिनी वारूंक ह्या काळाचे कोंतींतली आनी बगूंक पावोंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक आनी तुमच्या फाटल्यान तुमी जोडून करूंक आनी तुमची वयर आशिर्वाद घालूंक. शाश्वत आदाराची मायेचे मागणे वरवीं चोर पोपिदा देवाचे बेसांव बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. Amen. 나의 꿈을 지켜다오 누굴 벼쳐도려니 solesa 쏟아달아지 마이 sorpor tuja payalagi tuje wingin balong tuso olong tuja subukanso kedo santos condutuje mai tugas te pove. Media voltea sacramento sorbor namaskar koya Preamor mea da place podle novia rite adaria Doskot visvianka dar diucea Kavartan sot manuia Soše papa, toše puta, ono dani stupiza. Naman burnog pogritata, fakon kazogidina. Bogaj palub sanje pelja, exarchiva canisa. देवा ह्या प्रार्थना ओजेपाच्या साक्रामेंतान तूं कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या रक्ताचे पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फळ तुजो जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. सुदोय जावं देव सदोय जावन ताचें पवित्र नांव. सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस. सदोय जावन जेजूचें नांव. सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस. सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रगत.
सदोई जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतां सदोई जावन पवित्र आत्मो भुजवंडार सदोई जावन देवाची व्हड माय भोव भागीवंत मारी सदोई जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोव सदोई जावन तिचें अनोदवंत पुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोई जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोई जावन भागीवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती सदोई जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताय My bomogal masunduri Adanal tawadagi Kota vir vichitang wari Pau mai pau pratawami Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Mari pau duki kotini Pirestang polvoriani Falja vistan Jerusalem Golai plin som dos portu Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Yagni kal pau matrituinan Taksay bagras kurtiyan Amitan chay porkun kaitlang Sangatin suki sorkan Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami Mari pau ang godnas dolian Ang chikay sa angela Tangkay tuja de malasya Pagkasambay by dito niya Mari pau tu pawang kau Mari pau tu pawang kau Pau surui usga kotini Mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.